तांचेर कांयच कमेंट हांव करूंक शकना. कारण कदाचित ही सगळी तांची नाटकांय बी आसत, येणाऱ्या काळान कळटली. सो आयच्या हातूंत भितर कित्याक उलोवन दिसतात तातूंत भितर तूंय भागीदार जा. पण लोक हे हुशार आसा, एवरीबडी इज वॉचिंग. हुशार हांव सदांच म्हणटा. आनी पयलींच्या वाक्य जें आसा आमी अंडरलायन करतात, गोवा के लोक अजीब है म्हणटात ते. लोक ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भायर म्हणजे परे चिंततात, ते परे. सो लोकांक कळटा कोण आमकां एग्जॅक्ट न्याय दितलो, कोण आमकां फुडें व्हरतलो, कोण हें ना. आनी म्हणून तर जिल्हा पंचायतीच्या वेळाचेर, इलेक्शना वेळाचेर सेम परिस्थिती आशिल्ली. मी JCCBच्या इलेक्शना वेळार असो एक आवाज, एक नॅरेटिव्ह वेगवेगळे सेट करपाचो प्रयत्न केलो. पण तें कितें जालें उत्तर? अल्टिमेटली वी वॉन. सो जो ऐकलो जणें ऐकलो आपापल्या हातून उलयतलो. मदीं कोणें तरी म्हटलें की तुमी आजून घेनाकात इलेक्शन बॅलट वर्सीस हाजे EVMाचेर हें तेन्ना तर जाल्लें पेपर न्ही सगळें. सो सगळे कडेन वी हॅव प्रूव्ड. सो तातूंत भितर आनी कांय. The voice for Koi.